Like, subscribe and get notified. The retaining gutter slab adjoining the Tadmath shrine at Santin is partially collapsed again. The incident occurred on Wednesday. The gutter, which was built in June 2024, had collapsed while the construction was still going on in the past. This infuriated the Panjimits over the shoddy work done by the smart city officials, further jeopardizing not only the lives of the locals but the decade-old Tadmath shrine. Responding to the situation, residents expressed fear and concerns over the bad engineering and the risk the gutter poses. सांतिनेज ताडमाड जे देवस्थान हांगासर आसा तुमचे कडेन थंयसर तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकतात जी गेल्या वर्सा हांगासर ही वॉल बांदलेले हांगासर सिवरेजीचें काम जालो आहा जाल्यार खूब वर्सां जालीं हांगासर सिवरेजीचें काम चालू आहा आनी ह्याच सिवरेजीचें काम चालू आसतना गेल्या वर्सा ह्याच जाग्यार ही वॉल कॉलेप्स जाल्ली गटर बांदताले हांगासर आनी हांगचेर पायपलायन घालपाचें काम चालू आशिल्लें आनी ह्या सेम स्पॉटाचेर आतां परत जेन्ना काम सुरू जालें तेन्ना ही परत जी वॉल आहा ती कॉलेप्स जाले आनी आतां ते सद्या लेबर जे आसा त्या देवस्थानाचे जे मार्बल जे घातिल्ले ते सद्या काडटना आमकां दिश्टी पडटात. सो आतां हे वॉल कॉलेप्स जाले आनी परत हेंचें काम सद्या खंय तरी स्टॉप जालां कित्याक ते फुडें व्हरपाक मेळपाना. ही जी एरिया जी आसा तिची माती जी आहा ती खूब मोव आनी अशे तरेन जेन्ना हें काम चालू आसता तेन्ना ती माती भितर घोसनात वयता आनी अशे तरेचे इन्सिडेंट जाता. सेम जाग्याचेर गेल्या वर्सा जाले आनी सेम जाग्याचेर आतांय जाला. हे आता कालूच जाला पण कंपनी इतले लिस्ट रिस्पॉन्सिबल आसा एब्सोल्युटली इरिस्पॉन्सिबल. खबर आसा पयलीं ते गटर एकदां हें जाल्लें पावसाच्या टायमार आनी गटर बी रिपेर केला पण आता ताणें ते एक्सकवेट केला इतले डीप एक्सकवेट केला जस्ट नेक्स्ट टू द टेम्पल आनी देवळाचे सगळे इतले वर्साचे केन्ना ऑलमोस्ट 1960च्या पयलींच्या पासूनची मुर्तीचे आनी आमी मागीर ते देवूळ जे बांदले आसा ते सगळे एट रिस्क आसा. केन्नाय ते कॉलेप्स जावपाक शकता विच इज व्हेरी डेंजरस. हे सगळे तांकां बातपाचे आसा कंपनीक. बाकी कन्स्ट्रक्शन इतले इरिस्पॉन्सिबल हे आसात. हरशीं गेल्या वर्सा कॉलेप्स जाल्ले तेन्ना एक्चुअली तेंच्यांनी खबरदारी घेवपाक जाय आशिल्ली. तुमी तांकां कळयल्लें तरी तांचे कितें जालां कामी आसा ते करपाचें पण काम करतना हे प्रिकॉशन घेवन करपाक जाय. आतां ताणें ते एक्सकवेट केला ऑलमोस्ट 8-10 मिटर सुमार ते एक्सकवेशन केल्लें आसा आनी ताका लागून ते गटर सारके ह्या फावटी गटर सामके डीप डेमोलिश जाला सामके. पूण तेंचो कोण तरी हांगा आसूंक जाय न्हू. कोणूच ना. तांचो आतां आमी सकाळच्यान पळयता हे जाला कालच्यान पासून आज पर्यंत कोणूच रिस्पॉन्सिबल मनीस आयिल्लो ना. कंपनी लिस्ट बॉदर्ड आसा अशें दिसता पळय. विचारूंकूच ना आनी इतले इम्पॉर्टंट देवळाच्या हाजेर.